मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया A5. Gesù modelo, Gesù guardalo, Gesù ci turramo, Papa ugareta, Agnia sotan Papa, Uso geda. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक बोट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आत्म्यान स्वतान ह्याच बापाक आमी वचूंक आयल्या आनी होच बाप आमचो मोग करता आनी आमकां चलयता. ह्याच बापाक दिनवासुया आनी ह्या पवित्र मिसान वांटो घेवया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आयचे मीस भेटयता दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा पासत रायन डिसोजा. तेच परी ह्या मिसान आमी मागता वाडदीस मनयतल्या नॅन्सी रॉड्रिगीस आनी मार्गरेट पेरेरा हांचे पासत. ह्या संवसारांत ही कोरोना व्हायरस पिडा चडटा वाडटा. हेच पिडेचेर आड झुजूंक आमच्या देवा लागीं विनंती करुया. किरीतपणी आमच्या गोंयांतूय ही पिडा वाडटा. आमचे गोंयचेरूय नदर घाल. आख्या संवसाराचेर जावं महाराष्ट्रा जावं चेन्नई आमच्या भारताचेर नदर घाल म्हणून बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतलीं असोत की तुवें तुजे वेळी आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व फरण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचन. एका भोवऱ्या उद्देशी सर्वेस्परान एलिजाक उबारून व्हरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजेव गिलगांतले भायर सरले. एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, तूं मातसो हांगा राव. सर्वेस्वर म्हाका जॉर्दानाक धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो, जिव्या देवाच्या आनी तुज्या नांवान हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगूय बरोबर गेले.
50 जाण प्रवादी बंधू भाव ताचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्दान नदीचे देगेर रावले तेन्ना एक मातशें पयस थांबले. एलिजान आपलें आवरण घेतलें, तें रेवडायलें आनी उदकाचेर मारलें आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दोशी जालें. आनी पांय भिजय नासतना ते दोगूय पोलतोडी पावले. पोलतोडी पावतोच एलिजान एलिजेबाक म्हणलें, म्हाका तुजेर सोरशिल्लो काडून वेचे आदीं हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. एलिजेवान जबाब दिलो, तुज्या आत्मीक गुणाचे 2 वांटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम अवघड. म्हाका तुजे सोरशिल्लो काडून व्हरता तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलें तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें ते उलयत वेताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें उबे जाले. एलिजा भोंवऱ्या मदें स्वर्गांत चडलो. एलिजेवान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा, म्हज्या बापा. इस्रायलाचे गाडे आनी तिचे घोडेस्वारान. आनी तो ताचे नदरेवेलो भायर पडलो. एलिजान आपली आंगावळी घेवन तांचे 2 अर्दां केलीं. सोकला पडलोले ते एलिजाचें आवरण ताणें काडलें आनी परतो वचून जॉर्दानाचे देगेर तो रावलो. थंय एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें. म्हणून सर्वेस्पोर एलिजाचो देव खंय आसा. आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावलें आनी एलिजेव आलतोडी आयलो. देवाचें उतर रे. देवाचे उतर तुका. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचेर विस्वास देवतल्यान तुमचें काळीज कोट दवरात. तुजी भक्ती करतल्याक तुवें निर्मिलें, तुका शेरोणां येतल्याक तुवें फावो केल्लें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्पराक सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. सबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास देवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतल्यान सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वासी भक्तांक तो राखता, पूण गोरवान भरलोल्यांक सर्वेस्पोर कठिनायेन फारीक करतलो. सबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमान आसूया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सोत्राय दोरात. तुमच्यो बऱ्यो कोडण्यो मनशा हुजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाका. नाजाल्यार
स्वर्गार आसल्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक पडचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाका. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबी रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खोटेचें रूप तुमी घेवं न्हय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणीं सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय. आनी तुजें तोंड धू आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदार कशें जावचें हें स्पश्टपणी सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत सार म्हणल्यार क्रिस्ती जिवीत एक प्रमाणीकपणान जियोवपाचें जिवीत. आयज जेजू 3 प्रिती मोगाच्या कोडण्याचेर लोश घालता, जाका आमी 3 पिलर्स ऑफ पायटी अशें म्हणटा. त्यो म्हणल्यार उपास, मागणें आनी दवरदान. जे भाशेन आमी क्रिस्तांव हे 3 कोडण्याक मानता, तशेंच जुदेव धर्मांतूय हांकां 3 पिलर्स ऑफ पायटी हांकां व्हड जागो आसा. दर एका जुदेवान हें आपल्या जिवितांत पाळूंकूच जाय आसलें. हे 3 पिलर्स ऑफ पायटी हांची जेजू टिका करिना, कित्याक जेजू पासून जावन आसलो की स्वर्गीच्या राज्यांत पावूंक हे 3 कोडण्यो भोव गरजेच्यो. जोरी फारिझेव ह्यो कोडण्यो वरवीं धर्मीक कायदो पाळटाले, पूण आपल्याचो आदाव हातूंत सोदताले. ह्यो कोडण्यो समाजा मुखार दाखोवन पयले सुवातेर ते आपल्याक नामना जोडूंक सोदताले. दुसरे सुवातेर हे कोडण्यो करून ते सात्वीक म्हूण दाखोवंक सोदताले. आनी तिसरे सुवातेर समाजांत हे कोडण्यो करून आपूण धर्माचे सगळे कायदे पाळटात म्हूण ते लोकांक दाखोवंक सोदताले. मोगाळा भावा भयणीनो, हे तरेन थोडे फारिझेव दोंगेपणान जियेताले. हे फारिझेवा भाशेन केन्नाय हांव आनी तूं पासून ह्या जाळेंत सांपडला जायत आनी आमच्या जिवितांत हे 3 कोडणी पाळटना आमी घोडे दोंगेपणां केल्या जाय. तर आयच्या दिसा आमी जेजून केल्लो प्रोश्ट आमकांच करुया. आनी आयज आमी कसलो संदेश घेवन घरा वचून आयज आमी घरा कशें आमचें जिवीत जिवूं येता. पयले सुवातेर हे 3 पिलर्स ऑफ पायटी, उपास, मागणें आनी दवरदान आमच्या जिवितांत आमी करूंक ना जाल्यार करूंक सुरू करुया. आनी दुसरे सुवातेर हे कोडण्यो करतना पयले सुवातेर दुसऱ्या मदें जेजूचें आसणें
आनी मोगाची परगोटणी जेजूची जावं दी न्हय म्हजी. तर ह्या मिसा पेटेन भाग घेतना आमचें जिवीत प्रामाणीकपणान जिवंक आमकां जेजूची कृपा आनी आदार मागूं. छोड्यात गायन घेऊया C10. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्वर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखारी देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या ओतम्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी ओतम्याच्या पसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व न्हाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर भरमाशान ताच्या मोहिमे वत येण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तीच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारंवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो बूट परगटुया. सौम्य जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक आसितलें पियेता. तितले फावटी तूं वैभव आनी असोर आमी तुजें मरण परगडटा. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सगळींची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगती भाग्योन दवर आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौलताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणार वांटो घेता ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका दिन वाचता ह्या म्हज्या काळजान आयलाय. हे तुजें आसणें म्हाका एक व्हड आनी कृपा म्हज्या जिवितान बऱ्यो कर्म्यो हांवें करूंक, मागणी करून, उपास करून, धरून दान दिवंक जेजू तुजेच कूड आनी रगत म्हाका घोटाय दिता.
तुझ्या कुडी रोगता पासत जेजू दिनवासता आमचेय पोरचेक ओत्मीक भेट कर स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनीक हेय पोरचेक हीच घोटाय तांच्या जिवितांतल्यान ह्यो बऱ्यो कर्म्यो करूंक दी म्हूण मागता जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजें सगळें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. हे वेळार आमी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करूया. मोगळा जेजू, आमच्या घरांनी रावन तुका बोसूंक ही मिडिया आमकां खूब आदाराची जाता. तूं आमचे मुखार ह्या उंड्या रुपान आसाय हें आमकां तुजें एक व्हड देणें. हे आनी दुसऱ्या सगळ्या देण्या पासत तुका दिनवासतां आनी आर्गां दिता जेजू. आनी हे वेळार सगळे ल्हानविकायेन नमस्कार करता जेजू. जेजू मोगळा, हे पावसाच्या म्हयन्यांत आमी आसा. प्रत्येक वर्साक जेजू तूं आमकां फावो तो पावस दिताय. आनी हे वर्सा जेजू तुवें आमकां हे पावसाचें देणें फावो केलां. हे सुके जमनीक परतून तुवें ल्हान ल्हान झाडां उत्पन्न केल्यां. वाड चोरी परतून व्हांवूंक लागल्यात. ह्या पासत जेजू तुका दिनवासतां आर्गां दिता. आर्गां दिता
ह्या पावसाच्या तेंपार जेजू शेतकार आमची भाव भयण शेतांत येवन शेत रोयतात, जायते कोश्ट त्रास ती काडटात. बरी पीक हाडून तुजे लागीं जेजू ती सदांच मागतात. जायते आमच्या शेतकार भावांनी शेत सोडून दिलां, पूण आजून पर्यंत जायतो लोक शेत रोयतात आनी जेजू ती तुजेर पातयेतात आनी तुका दिनवासतात. बापा, हे शेतकार आमच्या भाव भयणां पासत तुका वाखाणटा. मोगाळा जेजू, हे लॉकडावना वेळार जायते दीस आमी जायत्या पिडेस्तांक तुजे मुखार दवरले. तांचे पासत आमी प्रार्थना केलें. जायती जाण घोडे आपल्या घरांनी व हॉस्पिटलांनी आसली आनी जायते जाणांक तुवें तुजो भिकोणेचो हात लावन बरी केल्या. हे बरेपणा पासत तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. अखेरीत शुभ वेळार दुसरी आमची आर्गांची मागणी दिनवासणी आसतली. ही सगळी दिनवासणेची आनी आर्गांची मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया आनी ओगेपणान जेजू दिनवासूया. जेजू मोगाडा, हे वेळार उबारता आख्खो संवसार पिडीन वळवळटलो. दर एक दीस तुजे मुखार उबारता जेजू. अमेरिका, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, गाल, आमचो भारत देश, आमचे गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे साश्टीचो वाठार, आख्खे गोंयचेर जेजू तुजी इश्ट घाल.
उबारता तुका चेन्नय हांगासर ही पिडा वाडटा चोडटा. उबारता जेजू तुका दिल्ली, मुंबय आनी आमच्या भारताची हेर राज्यां. दिनवासता तुका तारवटी भावा भयणा पासत जी आपली घरा पावल्या तांचे पासत आनी जी वाटेर आसात तांचेय पासत जेजू तुका विनंती करता. हेरा देशान राज्यान आसलेल्या भावा भयणांकूय जेजू तुका उबारता. तांची सुरक्षा तूंच पळय आनी तांकां सुरक्षीत घरा हाड. हे वेळार उबारता तुका वेगवेगळे पिडेंत आसलोली भावा भयणां एलिस टावारीस, मॅरी फेर्नांडीस, कायतानो ब्रिटो, बायरन आराउंचो, कॉनी हांचेरूय तुजी दोयाळ दिसता. उबारता जेजू तुका सगळे कोरोना वॉरियर्स आपली फामील सोडून आपली घरां सोडून ह्या पिडेस्तांची सेवा करतात आपल्याच्या जिवाची पर्वा करिनासतना. ह्या दोतोरांक नर्सींग जी वॉर्डान वावुरतात, वॉर्ड बॉयज वॉर्डान ज्यो भयणी वावुरतात, जावं कुजनान जेवण दिवंक जेवण रांदूंक भाव भयणां वावुरतात ह्या कोवीड पेशंटांक. हेर ह्या पिडेस्तांचो वावर करतात तांकां जेजू राख आनी सांबाळ. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती घोनवाडायन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती व्हड आनी शक्ती आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून तुजो उजवाड मागता. आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसात ते संपूर्ण कर म्हूण जेजू विनंती करता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींग, हेरा वॉर्डान वावर करतल्यांक, रांदतल्यांक, जेवण वांटतल्यांक तुजी सुरक्षा मागता. आमी तांकां भायरायना जावं पूण तांकां मानून घेवं. तांकां फावो तो दर्जो आमी दिवं. आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेक लागून भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, असल्याय सवे आमी दोयाळ जावंक आमकां तुजो उजवाड दी. आनी जी वेगवेगळे तरेन दोयाळ जातात, जावं दुडू दिवन, जावं आपल्याचो वेळ दिवन गरीब लुगड्या सवे, गरजेवता सवे, तांकांय जेजू तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे काडून तांकां तुजो उजवाड दी. आनी आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे पासत पिडे विरुद्ध झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी.
आमी मागण्या वरवीं हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां आमच्या मनांत रिगोय जेजू आमेन.